म्हाका कितें समजलां. सकयल दिल्ल्या पर्यायांतल्यान फावो तो पर्याय वेंचून विधानां पुराय करात. पयलें, सगळीं जळारां झाडांनी लिपतात आनी जाप आमोरी जातकच घरा भितर सरतात. दुसरें, मनीस हात पांय कित्याक हालयतात. जाप जळारां चाबचीं न्हय म्हूण. तिसरें, चपाती खातना ताका कितें करचें पडटा. ताका म्हटल्यार बरोवप्याक. जाप हालयत हालयत खावची पडटा, नाजाल्यार ताचेरूय जुवार बसता वा जळारी बसता. तिसरें, बरोवप्यान कसल्या प्रकारचो फॅन लायला. जाप ताणें वयलो फॅन आनी टेबल फॅन दोनूय लायल्यात. चवथें, फॅन लावनूय जळारां परत कित्याक येतात. जाप फॅन तकली ते वटेन घुंवडायली की तीं वयर सरतात आनी परतून येतात. पांचवें, रातचो न्हिदलो आसतना कितें करतात. जाप हात पांय हालोवचें काम जागेपणान करतात. सवें, चादरींतल्यान मातसो हात वा पांय भायर सरता काय कोण घुरी घालतात. जाप जळारां. सातवें, बरोवप्यागेर दर म्हयन्याक 1 तारखेर एक सोयरो येतालो. ताका कितले फावटी मलेरिया जालो. जाप 2. आठवें, जळारांक चाबून कसलें दुयेंस जाता. जाप मलेरिया. णवें, जळारां खंयच्या उदकांत वाडटात. जाप सांठवल्या उदकांत. धावें, जळारां पयस करपाक वा मारपाक लोक कसले उपेग करतात. जाप उजवात वा मच्छरदानी वापरतात. चिंतून बरयात. पयलो, जळारांक लागून कसलीं दुयेंसां जातात. जाप जळारांक लागून मलेरिया, डेंग्यू, चिकुनगुन्या असलीं दुयेंसां जातात. दुसरें, जळारां चाबचीं न्हय म्हणून लेखकान कसले कसले उपाय केले. जळारां चाबचीं न्हय म्हणून लेखकान टेबल फॅन लायलो, उजवाती लायल्यो, माथ्या वयल्यान कामरून घेवन न्हिदलो, मच्छरदानी लायली, गोरवां पोसलीं, एक मोठेंशें धुकर हाडून दारांत बांदलें, पोरसांतलीं सगळीं झाडांय कातरून उडयलीं. हे उपाय लेखकान केले. तिसरें, जळारांची उजवात लावन लेगीत जळारांचेर कांयच परिणाम जायना अशें बरोवपी कित्याक म्हणटा. जळारांची उजवात लेखक हातांत घेवन भोंवतालो तेन्ना त्या उजवातीचेरूय जळारां येवन बसपाक लागलीं. ताका लागून बरोवपी वा लेखक म्हणटा, जळारांची उजवात लावन लेगीत जळारांचेर कांयच परिणाम जायना. चवथें, बरोवपी धुकर कित्याक हाडटा. दारांत धुकरां आसल्यार सगळीं जळारां त्या धुकराचेर बसतात अशें बरोवप्याक कोणी तरी सांगलें म्हणून बरोवपी धुकर हाडटा. पांचवें, बरोवप्यान पोरसांतलीं सगळीं झाडां कित्याक कापून उडयलीं. सगळीं जळारां झाडांनी लिपतात आनी आमोरी जातकीच घरांत भितर सरतात म्हणून बरोवप्यान पोरसांतलीं सगळीं झाडां कापून उडयलीं. सवें, बरोवप्यागेर सोयरो येवपाचो कित्याक बंद जालो. बरोवप्यागेर दर म्हयन्याक 1 तारखेर एक सोयरो येतालो. ताका 2 फावटी मलेरिया जालो. तो तिसरे फावट मरत म्हणून येवपाचो बंद जालो. शिक्षक विद्यार्थी उपक्रम. पयलें, जळारां आमकां कशीं त्रास दितात हें थोड्या उतरांनी बरयात. जळारां आमकां चाबतात आनी आमचें रगत पियेतात. जळारांक लागून आमकां मलेरिया, डेंग्यू, चिकुनगुन्या असलीं दुयेंसां जातात. दुसरें, जळारां कित्याक लागून जातात हें दाखोवपी तकटो तयार करात. तुमकां एक पोस्टर करचो पडटलो आनी ताचेर बरोवचें पडटलें की जळारां कित्याक लागून तयार जातात. हांवें थोडेशें बरयलां हांगासर, तातूंतलें तुमी घेवन पोस्टर करूंक शकतात. घरा भोंवतणी सांठवलें उदक आसत, उदकाचे कोंड आसत, तातूंत जळारां तांतयां घालतात. लातांनी, कट्ट्यांनी उदक उरल्यार फुटलेले बुडकुले, बाटल्यो बी उडयल्ल्यो आसात तातूंत उदक आसल्यार तांतयां घालतात आनी हाका लागून जळारां जातात.
तिसरें, जळारां जावची न्हय म्हणून आमी कितें उपाय करूंक शकतात ताचेर वर्गांत भासाभास करात. घरा भोंवतणी नितळ दवरप. दुसरें, उदक सांठवल्लें आसल्यार तें साफ करचें वा खाली करचें. नामां वळखात. कोंकणी भाशेन नामाचे 2 मुखेली प्रकार आसात. ते म्हटल्यार खास नाम प्रॉपर नावन आनी जात नाम कॉमन नावन. जेन्ना खंयच्याय एका खाशेल्या मनशाचें सुवातेक वा वस्तूक दिल्लें नांव आसता ताका आमी खास नाम म्हणटात म्हणल्यार प्रॉपर नावन. ज्या नांवान एकाच जातीच्या सगळ्या मनशांचो, प्राण्यांचो वा वस्तूंचो बोध जाता ताका जातनाम म्हणटात. उपरांत आसा भावनाम. भावनाम म्हटल्यार एब्स्ट्रॅक्ट नांव. फिलींग, खुशालकाय, हॅप्पीनस, सूख, दूख हाका सगळें आमी म्हणटात भावनाम. ताच्या उपरांत चवथें आसा कलेक्टीव नांव. कलेक्टीव म्हटल्यार समूहवाचक नांव. म्हटल्यार लोकांची गर्दी, क्रावड, मागीर आमी, बंच. उपरांत चोंबो, जळारांचो चोंबो, मुसांचो चोंबो, हांकां बडयांचो भरो, हांकां सगल्यांक आमी म्हणटात कलेक्टीव नाउन म्हटल्यार, नाजाल्यार रासनामूय म्हणटात ताका. नामां वळखात. पयलें, शकिलाक जळारां त्रास दितात. हातूंत नाम खंयचें? शकिलाक. शकिलाक कसलें नाम जालें? हें कोणाचें नांव. तर हें जालें विशेश नाम वा खास नाम म्हटल्यार प्रॉपर नावन. कित्याक तें ताचें नांव. दुसरें, जळारां. जळारां कसलें नाम जालें? जळारां जालें जात नाम म्हटल्यार कॉमन नावन. उपरांत आनीक कसलें आसा तातूंत? त्रास. त्रास जालें भावनाम. भावनाम म्हटल्यार एब्स्ट्रॅक्ट नावन ओ फिलींग. उपरांत दुसरें पळोवया, गोरवां लेगीत पोसून पळयलीं. आतां गोरवां कसलें नाम जालें? गोरवां कोणाचें नांव ना, तर तें कॉमन नावन. ताका आमी म्हणटा जात नाम. उपरांत आनीक कितें आसा तितून? लेगीत पोसून पळयलीं. कांय ना, आनीक नाम तातूंत कांय ना. तिसरें, ताका मलेरिया जालो. मलेरिया हो कॉमन नांव. उपरांत कित्याक मलेरिया असो कितें गांवचें नांव वा कोणाचें नांव अशें कांय न्हू, तर तें जात नांव कॉमन नांव. चवथें, जळारांचो चोंबो उदकार बसला. आतां हातूंत कितलीं नामां आसा? जळारांचो म्हटल्यार जळार, तें जालें कसलें नाम? जात नाम. उपरांत चोंबो. चोंबो जालो ग्रूप, तें जालें कलेक्टीव नावन. ताका आमी कितें म्हणटा? रास नाम. उपरांत आनीक आसा उदकार. उदकार हें जालें उदक. उदक म्हटल्यार कॉमन नावन, तर ताका आमी म्हणटा जात नाम. पांचवें, मनशांक जळारांचो राग येता. हातूंत परत कितकीं नामां आसात? 3. पयलें म्हटल्यार मनशाक, मनीस म्हटल्यार कॉमन नावन म्हटल्यार जात नाम. दुसरें परत जळारांचो म्हटल्यार जळार, परत जात नाम. आनी निमणें आसा राग. राग एक फिलींग, ताका आमी भावनाम म्हणटात. सकयल दिल्लीं उतरां फावो त्या लिंगाच्या गटांत घालात. पयलें दिला चपाती. उपरांत आसा घोंट, उजवात, कांबरूण, जळार, बांय, पोलो, झाड, कोंड, ताळी. तर पयल्या गटांत आमी पळयतात पुरुश लिंग आसा. पुरुश लिंग म्हटल्यार तो, स्त्रीलिंग म्हटल्यार ती, अलिंग म्हटल्यार तें. आतां पयलें उतर आमचें आसलें चपाती. तर आमी तो चपाती म्हणटात, तें चपाती की ती चपाती. तर आमी ती चपाती म्हणटात. सो ती जालें स्त्रीलिंग. उपरांत पयलो हें पळोवया पुरुश लिंगान कितें कितें आसा तें. घोंट. तो घोंट घे रे आनी चल बेगीन चलया अशें म्हणटा न्हू. उपरांत पोलो.
दाखय रे तो पोलो. उपरांत ती स्त्रीलिंगान चपाती, ती चपाती. ती उजवात पेटय रे. ती जळार पळय बसल्या थंयसर. ती बांय पळय कितकी खोल आसा. ती ताळी पळय. उपरांत आसा आमचें अलिंगी म्हटल्यार तें आतां खंय वापरतात आमी केन्ना तें चपाती पळय अशें म्हणटात वो तें पोलो पळय ना. तें कामरूण घे आनी न्हिद. तें झाड पळय कितकें व्हड आसा तें. तें कोंड पळय अशें म्हणटात आमी. आलायती माहिती. 21 जून हो दीस अंतरराष्ट्रीय योग दीस म्हूण मनयतात. योग म्हटल्यार फक्त व्यायाम न्हय तर एक जिवनशैली. योगा वरवीं मनशाक शिस्त, सकारात्मक विचार करपाची तांक तशेंच निरोगी जीण जगपाक आदार मेळटा. विचारफूल, नितळसाणीचें उतर ओंठार, नितळ, सोबीत आमचो वाठार.